Hello and welcome to Goa 365's news. Now I am Manish Parab and these are the headlines. 2M Hospital's long construction saga nears conclusion, but questions over final completion date remains unanswered. Newly repaired bus catches fire in Mapsa, owner suspects foul play. And now for the news in detail. A newly purchased and repaired bus, parked and waiting to be taken out for the first time by its new owner, was found engulfed in flames this afternoon at Mapsa's Kuchelim. Firefighters managed to extinguish the flames before the vehicle was completely destroyed, but the new owner suspects foul play. Estimated to have incurred a loss of about Rs 10 lakhs after his bus caught fire, the owner has alleged that the fire was deliberately set. The spot, commonly used as a parking area for other buses and trucks, is reportedly frequented by miscreants who gather there to drink. Many believe one of them might have started the blaze. काम सगळे केल्ले गाडी हाडून हांगा ते एक 5-6 दिसांनी ती गाडी चालू करपाक लागला तेन्ना हो म्हाका तरी दिसता की कोणी उजो घातला कसो कळ्ळें कित्याक असो हांगा सगळें हें खडाप आसा हांगा डायरेक्ट बसीक उजो पेटो शकना बसीक उजो पेटलेलो एक तर शॉर्ट सर्किट जावन कितें हें जावन जाल्यार उजो पेटो शकता तेका बॅटरीच ना मॅडम बॅटरीच ना तिला कळ्ळें तेका लागून बॅटरीचा हेची शॉर्ट सर्किट जावन असो उजो पेटटलो बीन अशें कांय ना तेन्ना हांवें पुलिसाक आपले पुलीस अजून येवंक ना कित्याक आतां पुलीस येता म्हणटा आतां पळयता तेंकां आमी आतां हांव एक कंप्लेंट बरयतलो कित्याक उजो घातला कसो दिसता म्हाका कित्याक हांगा तुमकां दिसता कितें कराट जरी मॅडम दिसता जाल्यार पळया तुमी कांयच कराट दिसना हो गाडयेक उजो पेटला आनी मागीर सायडीक उजो पडला पयलीं कड्डाक पेटोंक ना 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 म्हाका तरी दिसता कित्याक एक टायम कड्डाक पेटो शकता पण कड्डाक कसो पेटलो हांगा कराडूच ना हे कराड हांगा सायडीक आहा इतले ह्या कड्डाक इतलो उजो पेटना जाल्यार तेका थंयसर कसो पेटलो हे सगळे खडाप हय तेन्ना म्हाका तरी दिसता गाडयेक उजो घातला तेन्ना पुलिसांनी येवचें इन्क्वायरी करची आणि हांगा पिवंक बी बसता गाडयांक गाडी बाटली बॉटल बॉटल्स आहा सगळे लायता गाडी हांगा पिवंक बसतात ते लॉस जाले केन्ना लागला उजो हे अंदाज आता दोना पयली देडाक सुमार बी आसता हो माझो फ्रेंड तेजी बस आसता हांगा माझी बस पार्क आसता माझी आतां बस रुटाक गेल्या रुटाक गेल्या म्हणजे ही बस गाडी हांगा पार्क दवरलेली तुम्ही अशी हांगा पार्क करता हांगा पार्क करता आमी रातचे ट्रक आसता ट्रक आसता हांगासर गाडयो पळय कितले आहे पळय रातचे ट्रक पार्किंग आसता हांगा गाडी पार्किंग करता आमी हांगा रातचे हांगा पिवंकूय बसता भुरगीं आमकां भंय दिसता हांगा येवपाक गाडयांक कंट्रोल म्हणून 14:03 मिनटांनी कॉल येयला कित्याक बसीक उजो पेटला म्हणून कुचवळी नियर साईबाबा टेम्पल आमी आमच्या गाडी घेवन इमिडिएट टर्नआउट केले आनी तो 5-10 मिनटांनी पावले आमी आनी पयला तो गाडी स्पॉटार पावला तेन्ना पयला फूल गाडी जळलेली ती आनी आमी कंप्लीट आमचें एक्सटिंग्विश ऑपरेशन इमिडिएटली स्टार्ट केलें ऑपरेशन आनी एक 10 मिनटां 15 मिनटां रोखडें पावलेले आमी तो सगळो आनी तो बस मातशी सेव केली आमी उजो कसो लागला कितें कळ्ळा कितें कोण ते ड्राय ग्रासा कोणी उजो घातलो फाटल्यान ते सायडीन मागीर येता येता टायराक कॅच घेतलो आनी मागीर गाडी बसीक हे घेतलो पेटलो तो सो अदमास लॉस कितल्याचो जाला लॉस एकदम 10 लाख लॉस आसतलो Srishti Athanikar and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The long-delayed 2M hospital, often criticized for its prolonged construction saga, appears to be nearing completion finally. However, given its history of constant delays and missed deadlines, questions about its timely completion continue to linger, leaving its final finish date shrouded in uncertainty. Our reporter Sandeep Kamulkar brings us the latest details.
माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते हे पेडण्याचे जे हॉस्पिटल जे बांदलेले सुपर स्पेशालिटी म्हण आणि जेचे लिंक आमच्या GMC करपाचे असलेले आणि त्या दर्जाचे एक सुपर स्पेशालिटी हे हॉस्पिटल म्हण आमी बांदून दवरलेले आसा फाटली 10 वर्सां जाली. हेच्या मदीं खूब जाणांनी अशे तारख्यो दिल्ल्यो की ह्या डिसेंबरान जाता त्या डिसेंबरान जाता अशे 4 डिसेंबर गेले हो 5 डिसेंबर गेलो मागीर डिसेंबरच म्हणटा म्हण तेंच्यांनी एक नवीन शोध लायलो जानेवारी केलो तेजो जानेवारी परत म्हणटा म्हण मागीर तेजो आतां फेब्रुवारी केलो. आतां पळोवया खंयच्या फेब्रुवारीक हे ओपन जाता ते. आणि म्हाका दिसता तुमी फाटल्यान पळयता की रंगवणेचें काम चालू आसा. प्रत्येक फावटी म्हाका दिसता ही 5वी फावट हे हॉस्पिटल भायल्यान रंगोवपाची एक ह्याय फावटी तशें जावचें ना अशें पेडणेकारांक एका सायडीन दिसता आणि एका सायडीन तांकां संवय जाल्लेली आसा. प्रत्येक फावटी ते रंगयता म्हणजे ह्याय फावटी रंगोवन सोडटले कशें पण ते करचें न्हय. बेगींतल्या बेगीन हे जावचें अशें सगळ्या पेडणेकारांचें मत आसा. आणि ही बेश्टेच भायल्यान रंगयले आनी सोडले म्हण जायना. ते बेगिना हे हॉस्पिटल गरजेचें आसा ते सुरू करचे अशें लोकांची मागणी आसा. राजन बाबू आतां तुवें म्हाका दिसता भितर वचून इन्स्पेक्शन बी सेल्फ इन्स्पेक्शन करून येयला तूं. कितें दिसता हे हॉस्पिटल भायल्यान रंगयता सद्या हे अशेंच रंगयत रावतले परत म्हाका दिसता ही 5वी फावट रंगोवपाची. आणि तुवें आतां इन्स्पेक्शन केलां कितें जावं शकता भितर कितें आसा मशिनरी लायल्या नाजाल्यार आनी कितें आसूं शकता भितर. नमस्कार. पहिली खबर म्हणजे ही माझी सदाचीच वाट लहानपणापासून आजपर्यंत म्हणजे घर सकयल आसा 1-2 किलोमिटराच्या अंतर. म्हाकाय खबर आसा आमी जेन्ना ल्हान बरे नासली जाल्यार हॉस्पिटल म्हणटात तें आमचें तुयन वचप म्हणजे तेन्ना कांय नासली लोक वस्ती. पण आयज ह्या दिसांनी पळयता जाल्यार सध्या रंगरंगोटीचें काम चालू आसा. मशिनरीज भायर बरीचशी कार्य करतात म्हणजे कितें तरी एक बरें कार्य जातलें हें अशें दिसता अशें नदर. सो विचार येयलो आयज म्हटलें भितर वचून कित्याक पळोवचें न्ही. सो भितर वचून पळयले हांवें बरेचशे गोश्टी. रूम्स खाली आसात क्लिनिंगाचें काम चालू दवरलां. खुर्च्यो भरपूर दिसतात मशिनरीज खंय नदरेक येवना. लोक बरेचशे सध्या काम सुरवात करतात. नेमके सरकाराच्या विचारांत कितें आसा तें खबर ना. पण हांव एक रिक्वेस्ट करता पेडणेकारांच्या वतीन कारण हे एक जिव्हाळ्याचो प्रश्न आसा जो लक्ष्मीकांत बाब जे आमचे माजी मुख्यमंत्री आहे त्यांच्यानी हो विषय धरलो आणि त्याच्यामुळे आज खंय तरी एक वास्तू तयार जाली आणि वास्तू आमकां पेडणेकारांक खूब फायदेशीर ठरतली हेच्यात निश्चित. पण सरकाराचें जर लक्ष आसत जाल्यार हे शक्य आसा. हांव सरकाराक एक सांगूंक सोदता स्पेशली कितें जशी GMC सुपर स्पेशालिटी म्हणून जशी आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान केल्या म्हाका दिसता ह्या टायमार हेचेर विचार करून हे आमचे हेल्थ हे जे हॉस्पिटल आसा ती दिसता इतली बरी वास्तू आहा ही सुपर स्पेशालिटीच्या वतीनच कार्य करचे जेणे करून संपूर्ण पेडण्यान आणि सराउंडिंग पेडण्याच्या लोकांक त्याचा फायदो जातलो. कारण हयसून जेन्ना आमी पणजे वयता तेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन हे ते बरेचशे इश्यू आसतात. सादारण मनीस ते वचूं शकना सो तांकां बरेच बरे हयसर फॅसिलिटी मेळचे. कारण जे आमकां पेडणेकारांक संवय जाला दर तुमी म्हणटा तशें 5 वर्सांक 4-5 फावटी पेंटींग जाले हे पळोवपाची संवय जालेली आसा आणि नकळत भितर कितें जायनासलें. सो ह्या फावटी सरकारान हे पूर्णत्वास व्हरचे ही त्यांच्या कडेन एक माझी प्रार्थना आसा आणि रिक्वेस्ट आसा. संदीप कामुलकर, मनीष परब and ओमकार देशप्रभू for Guwahati 65. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, it's a little warmer for sure this week, but fortunately, temperatures aren't expected to rise any further at least this week. Both highs and lows will remain stable at roughly 33 and 23 respectively. With this unchanged weather pattern, let's have a look at what's in store for Tuesday. For the first half of the week until January 15th, the IMD predicts clear skies and crisp weather conditions. Highs are expected to remain stable at 33 degrees Celsius, while the lows will hover around a cooler 22 degrees Celsius. After that, the forecast is still unclear, but there will most likely not be any changes in the system. Tuesday is shaping up to be another pleasant day. Expect clear skies, low humidity and lighter winds throughout. Afternoon temperatures are predicted to climb to a warm 33 degrees Celsius, while the lows will dip to a mild 20 degrees Celsius. However, with clear skies, actual temperatures may drop even further in some areas.
Additionally, commuters should watch out for foggy conditions, particularly in the morning and night. Dense haze in certain areas might reduce visibility, so use fog lights as necessary or plan alternate routes to stay safe. IMD says weather to remain dry over next 5 days. Clear skies over the next 2 days. Maximum and minimum temperatures on Tuesday, 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Commuters warned of foggy conditions on Tuesday morning and night. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv, follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.